अविनाश बोबे। हांव अर्थ मुव्हिंग एंड कन्स्ट्रक्शन इक्विपमेंट ओनर्स एसोसिएशन आमचें आसा पळय ताजो हांव प्रेसिडेंट। आज आमी हांगा कित्याक जमल्या तर आमी एक सगळे एक्सकॅवेटर आमचे आसा ते आमी एका बॅनरा खातीर चलोवपा खातीर आमी आज लोगो तयार केले। लोगो म्हणजे आमची आयडेंटिटी, हे आमचे सगळे ग्रुप मेंबर म्हणून इजिली आयडेंटिफाय जावपाक लागून आमी एक लोगो तयार केला। तो आज आमी ह्या मशिनाक सगळे लायतले आणि ते सगळे मेंबर्स आसा आमचे ते आमकां जॉइन जाल्या आणि ताणें रेग्युलर फीज बी सगळे भरून आमकां जॉइन जाल्या। हाजो मोटीव एकूच आसा की आमची एक युनिटी आसची आणि फेअर प्रायस आणि युनायटेड एक प्रायज आसतो जे एक्सकॅवेशन आमी करतात, जे मशीन आमी भाड्यान दितात तातूंत आमकां एक रेट फेअर आसची म्हणून आमी एसोसिएशन केलां। आतां हातूंत कितें आसतलें की आमी हे लोगो लायता आसतना आमी थोड्यो गोश्टी ह्योय लक्षांत दवरल्या की तें मशीन आसा तें मशीन रजिस्टर्ड इन गोवा आसपाक जाय आणि दुसरें म्हणल्यार ते खंयच्या इलिगल एक्टिविटीजान तें मशीन वापरूंक जायना तांणी आणि गव्हर्मेंट फीज आसतल्यो तर तेकी टॅक्स इन्शुरन्स हो सगळो वॅलीड आसपाक जाय। हेजी आमी खातीरदारी घेतल्या आणि आमी ती मशिनां आमकां जॉइन करून घेतल्या। आतां हो मुद्दो असो जावपाक कारण कित्याक लोक कशेय मशिनां चलोवपाक लागले, एक मशीन आसतना दुसऱ्या मशिनाचें रजिस्ट्रेशन करिनासतना कशें तरी चलोवंक लागले आणि इलिगल वेजान रेट्स कट करपाक लागले। रेट कट करपाक लागल्या उपरांत मागीर सगळ्या मेंबराच्या भितर किंवा लोकां भितर वाद तयार जाता। मागीर कोण कमी रेटीन चलयता, कोण चड रेटीन चलयता आणि थोड्यांची मशिनां ओल्ड असल्या कारणान ते लो रेटीन चलयता। तेन्ना आमचे नवे जे भाव कोण आसा तांकां त्रास जावपाक लागलो। म्हणजे ऑलरेडी मशीन जर फ्री आसत जाल्यार ते खूब कमी रेटीन चलयतात। ताका लागून मागीर कितें प्रॉब्लम जाता की नवो एंटरप्रेन्युअर येवंक सोदिना भितर मागीर, कित्याक तें वायबल जायना न्ही लोकांक। म्हणून ते आमी एक एसोसिएशन केलां आनी आतां एसोसिएशनाक आमचे आज 1.5 वर्स कंप्लीट जाला। सगळे लोक आमकां आतां जॉइन जातात। आज पर्यंत आमचे कडेन 200 लोक जॉइन जाल्या, नॉर्थ सावथ सगळे। आणि आनीकूय आजूय म्हाका भरपूर फोन आयल्या की भाई आमीय जॉइन जावंक सोदता म्हणून। आतां ही युनिटी जर आमची अशी उरली जाल्यार आमकां खंयच त्रास जावचो ना। आनी हे सांगपाचो मुद्दो म्हणल्यार आमी सरकारा कडेन मागता की आमचे इतले जे गोंयकार आसा, आमी गव्हर्मेंट जॉब घेवनासतना थोडे लोक आसा ते कितें तरी धंदो करूंक शकता। धंदो करता आसतना तांकां एक हेल्प जावचो म्हणून आमी ही युनिटी दवरल्या। युनिटीन हातूंत कितें आसा, आतां फुडें आमी एक आमचो डिमांडूय आसतलो सरकारा कडेन की जे गव्हर्मेंटचे कॉन्ट्रॅक्ट येतात तातूंत मशिनरी चडशी भायली येता। भायली आयिल्ल्यान कितें जाता, आमकां ताचो त्रास जाता। म्हणजे एटलीस्ट 75% तरी मशिनरी जी आमचे कडेन आसा ती तांणी युटिलायज करची। आतां रेटीक लागून ते म्हणटा ना तुमची रेटी चड आसता, आमी तेंय तांकां ओपन दवरलेलें आसा। आमी रेटी फेअर करून फिक्स करून सगळ्यो दिल्ले आसा ज्यो आमकां वायबल आसा त्यो। तरी पण कितें मेजर कॉन्ट्रॅक्ट आसा, लाँग टर्म आसा, तरी आमी तांचे कडेन नेगोशिएट करपाकूय तयार आसा। फक्त आमकां तुमचे रेटी मायज किंवा तुमचें हें सारकें ना म्हणून आमकां कोणें सायडीक दवरचें न्ही। सगळे आमी युनिटीन काम करपाची आमची तयारी आसा आणि सगळे आमी उलयल्ल्या प्रमाणे सगळे आमकां कॉपरेट करता। आज म्हाका खूब बरें दिसता की इतली मशिनरी आमचे बरोबर एका उतराक आमचे बरोबर आयले आणि हांव अशी आशा बाळगता की फुडें ही आमची युनिटी अशीच उरतली आणि आमी बरे भशेन काम करतले। हें एसोसिएशन करपा फाटल्यान आमकां कोणाक त्रास दिवपाचो कांयच हेतू ना। आमी फक्त युनिफॉर्मिटी धरपाक लागून हें मूव चालू केला। आतां फुडलीं 2 उतरां आमचो सिराज विनायक आशोळकर, क्रेन एसोसिएशनाचो प्रेसिडेंट हांव। आमी आतां सगळ्यांनी मेळून क्रेन एसोसिएशन, JCB एसोसिएशन, अर्थ मोवर, मागीर टँकर एसोसिएशन प्लस आमचे ट्रक एसोसिएशन, सगळे एसोसिएशनां एकठांय जावन आमी काम करतले। सगळे गोंयचे आमचे लोकल जे लोक आहा ते सगळे मेळून आमी काम करतले। आनी आमी सद्या आयज आमकां सगळ्यांक स्टिकर प्रोवायड केला, क्रेन आनी टोईंग्स आनी टँकर बी सगळ्यांक, ट्रकांक JCBंक सगळ्यांक ते आमी आतां स्टिकर दिल्लेले आहा, भायर गाडयो उबे रावल्ले आहा। हितून आमचो एकूच हेतू की आमचे नेवे भुरगे पळय आतां फुडें आसा, गव्हर्मेंट जॉब काय आमच्या भुरग्यांक फुडें मेळत ना मेळत, ते भुरग्यांक आमी प्रमोट करपाक आमी हे सगळे फुडें सरल्या। आनी आमी खूब जाणां भुरग्यांक क्रेनी घेवपाक, JCB घेवपाक फुडें प्रमोट करपाक आमी फुडें आहा आनी अशें सदांच रावतले। आनी आमकां फक्त एक गव्हर्मेंटा कडसून एकूच हेल्प जाय, बारीकशे भायली मशिनां जी येतात, क्रेनी येतात, ट्रक्स येतात, MH येता, मागीर कर्नाटक पासिंग येता, ही मशिनां जी आसा, ट्रक आसा, क्रेनी आसा, त्यो सगळ्यो बंद जावंक जाय, नाजाल्यार आमकां धंदो मेळपाचो ना हो। आनी आमचे रेटी मागीर ते सारके कमी रेटीन चलयतात ते। आनी आमी एक रेट फायनल केल्या क्रेनीची, JCBची, ट्रकाची सगळे रेटी फायनल केल्या। त्योच रेटी आमी फायनल दवरतले। हे कितें करतात, भायरसून येतात
पोरणी मशिनरी, पोरणे ट्रक, पोरणे क्रेन हाडटात आनी कमी रेटीन चलयतात आनी खंयच्या खंय रेटीन व्हरतात आनी आमकां खूब त्रास जाता हितून. त्या खातीर ही सगळी युनिटी केल्या आमी. ह्यान फुडें सगळे आमी एकठांय रावन अशेंच करतले. हय, कंप्लेंट बी दिल्या आमी तांकां, पूण ते तितके हें करिना. भायले म्हणजे कितें, भायरसून येयल्या गोवा रजिस्ट्रेशनाक आमकां कांयच इशू ना. हे ज्यो भायल्यो गाडयो येता पळय एमएच, महाराष्ट्रा, कर्नाटका, ती आमकां नाका हांगासर. कित्याक परस्पर येवन ते भायरसून हाडटात आनी हांगासर चलयतात आनी कमी रेटीन चलयतात. तेंच आमकां नाका. आमचें गोवा रजिस्ट्रेशन आमच्या गोवमेंटाक पयशे येता आनी आमकां तेंचो प्रॉब्लम कांय ना चलोवपाक. आता सरकारान जेन्ना हातून आमकां खूब सपोर्टूय केला सरकारान. अशें ना की सरकारान आमी जेन्ना तांकां रिक्वेस्ट केला, जेन्ना आमी आमचें रिप्रेझेंटेशन तांकां दिलां, तेन्ना ताणें आमकां आयकूनय घेतला. कित्याक फाटल्या दिसांनी एक कायदो आयलो, तातूंत तांणी ही पळय मशिनरी किंवा ट्रक हे सगळे ते लीव अँड लायसन्स आसता पळय, म्हणजे लीज एग्रिमेंटाचेर जे कोण हांगा येवन रावता गोंयांत, तांकां सुद्दां तांणी रजिस्टर करपाक दिल्ले. पूण कांय वेळान हें सगळें रिप्रेझेंटेशन दिल्या उपरांत तांणी तो कायदो चेंज केला आनी म्हणजे लोकल्स कोण आहा पळय तांकां परमीट केला. म्हणजे लीव अँड लायसन्स कॅन्सल करून खूद गोंयकार आहा जाल्यार ताकाच ते दिला. आतां जाता कितें, आमी बी भायले भितरले करूंक शकना, सोदिना. आमकां सगळे इंडियन म्हूण खबर आसा, सगळ्यांक सगळ्या कडेन पोट भरपाचो अधिकार आसा. पूण हातून फक्त आमचो मुद्दो एकूच आसा की आमची गोंय ही स्टेट भरपूर ल्हान आसा आनी जो आमचो हो पारंपारीक धंदो आसा, जो पयलीं पासून आमी मायनिंगान आशिल्ले, मायनिंगांतल्यान मागीर आमी आतां मायनिंग बंद जाल्या उपरांत एक्सकवेटर JCB, क्रेन हातून सरले. पूण आमचें गोंय ल्हान आसल्या कारणान कितें जाता, आमचो भायले जर लोक हांगा आयले आनी अशें करूंक लागले, म्हणजे अदर स्टेट जर लोक आयले जाल्यार आमकां हांगा फ्लड जातले मार्केट आनी मागीर आमकां कॉम्पीट करूंक, म्हणजे कॉम्पीट इतलो त्रास जातलो की आमकां इन्स्टॉलमेंटूय भरूंक जावचें ना. ताका लागून आमी युनिटी केल्या. आमी कोणाक भायर नाका म्हणना. आतां फाल्यां सकाळीं जर हांगा कितें व्हडलो प्रोजेक्ट आयलो, तातूंत आमचे कडेन जी मशिनरी ना, फॉर एग्जाम्पल खंयचे ड्रिलींग रीग आनी कितें वेगळे वेगळे प्लांट आयले, तेन्ना आमी तांकां एलाव करतलेच. पूण जेन्ना आमचे कडेन जेन्ना सरप्लस आसा तेन्ना आमची इच्छा आसा की भायल्यानी येवन आमकां हांगा त्रास दिवचे न्ही. आनी दुसरी गोश्ट, गोंयांत आमचें कशें आसा, चार म्हयने आमचे 4 किंवा एकदां 5 म्हयने पावसान वता, तेन्ना आमची मशिनरी बंद आसता. पूण आतां भायली जेन्ना मशिनरी येता तेन्ना कितें जाता, ती मशीन्स हांगा पावसानूय काम करूंक सोदतात, मदींय काम करूंक सोदता आनी काम ना तेन्ना ते आपले स्टेटीनी व्हरून चलयता. पूण गोंयकार आमचो असो आसा की तो भायर वचून स्टेटीन काम करूंक सोदिना. आनी आमकां आमचे थोडेशे लोक जेन्ना भायल्या स्टेटीनी वचून काम केलां पळय, तेन्ना आमकां खूब वायट एक्सपिरियन्सूय आयला. एक्सपिरियन्स इन द सेन्स, आमकां एक तर पयशे दिवंक ना, दुसरें म्हणजे आमच्या ऑपरेटर्सांक किंवा आमचे मशिनरीचे पार्ट्स काडून आमकां मारून सुद्दां धांवडायल्ल्यो अश्यो केसीस आमच्यो आसा. आनी पयशांकूय आमी खूब त्रास जाले. म्हणून आतां आमी कितें म्हणटा, आमच्या गोंयांत इतले व्हडले प्रोजेक्ट येता जाल्यार सरकारान खंय तरी आमकां तातूंत कन्सिडर करून आमकां तातूंत स्टेक दिवचो, म्हणजे आमकां काम करपाक दिवचें. फाल्यां सकाळीं भायलीं मशिनां येवन हांगा गर्दी करचे न्ही आनी जाचे पसून आमकां त्रास जावचो न्ही. निवेदन बी दिल्यात तुमी सरकाराक? हय, सरकाराक हाच्या पयलीं आमी 6 म्हयन्या फाटीं हें दिल्लेंय आसा. आनी आतां परतूय पयर आमी CM सराचो अपॉयंटमेंट घेवपाक गेल्ले, पूण CM सर दिल्ली गेल्ल्या कारणान आमकां तो अपॉयंटमेंट मेळूंक ना. आतां सोमारा किंवा मंगळारा परत आमकां मेळटलो, तेन्ना आमी होच मुद्दो एकदां घेवन तांचे कडेन वतले. मेन म्हळ्यार आमकां PWDचे जे कॉन्ट्रॅक्ट्स येतात, आतां हो तुमी ब्रीज पळयला आसतलो, हातून आमची खूब मशिनरी कमी चल्ल्या, ज्या हिशोबान चलूंक जाय आशिल्ली तशी चलूंक ना. म्हणून आमी कितें केलां, आतां हाजे फुडें आनी खूब प्रोजेक्ट येवपाचे आसा. प्रोजेक्ट येवप ही बऱ्याचीच गोश्ट, पूण आमकांय बी बरोबर घेवन फुडें सरलेले बरें. आतां तेय सांगता आसतना सांगता की बाबा आमी ही रेट आसा पळय ती आमची पयली प्री फिक्स्ड आसा, तेन्ना आमकां तुमची मशिनरी घेवंक मेळना. तर म्हजो मुद्दो एकूच आसा की जेन्ना तुमी कमी रेटीन काम घेतलें म्हणटा आनी आमकां सायडीक दवरता, तर कमी रेटीन घेता आसतना खंय तरी विचार करून घेवपाचें आसता. आनी मार्केटान आतां JCBचे आमी आतां ही पब्लीश केल्या, आतां तुमच्या माध्यमांतल्यान आमी आमचे रेटी डिस्क्लोज केल्या कितें आसा त्यो. तर जो कोण करता, कोट करता, ताका खबर आसतली की मार्केटान बाबा JCB ह्याच रेटीन मेळटले. त्या हिशोबान जर ताणें कोट केले जाल्यार आमी ती रेट घेवंक शकता न्ही तांचे कडल्यान. तुमचे एकूण कितके आसा JCB सध्या? आतां सध्या आमचे मेंबर्स आसा 200 आतां एट प्रेझेंट. आनी तरी आमचे जे लोक पावूंक ना अजून, सावथाचे लोक पावूंक ना. थंय सावथाक आमची वेगळी मिटींग आसा, थंय आमचे आनीक 150-200 लोक आसात. म्हणजे तातूंत आमची हीच आतां ही तुमकां रोडार हाडूंक मेळटा न्ही, म्हणून आमी ही टायर माउंटेड मशिनां फक्त रोडार हाडल्या. आतां हाज्या पलीकडे आमचे कडेन एक्सकावेटर्स आसा, ते 20 टनर मागीर 30 टनर जे व्हडले ते हांगा हाडपाक रोडार शक्य ना, कित्याक ते टायर माउंटेड आसता, ट्रॅक माउंटेड आसता, म्हणून ते हाडूं शकना. ती मशिनरी आमची आसा. म्हणजे आमच्या गोंयकारा कडेन आज पळोवंक गेल्यार सैराजान सांगल्या प्रमाणे तांचे कडेन क्रेनी आसात, JCBज आसात. म्हणून आमच्या एसोसिएशनाचें नांवूय आमी तशें दवरलां, कन्स्ट्रक्शन म्हणजे एक्सकावेटर्स एंड कन्स्ट्रक्शन इक्विपमेंट. म्हणजे कितें, तातूंत आमचे सगळे
क्रेनी, JCB, टावर क्रेन हे सगळे येतले जे आमचे कडेन आसा ते आमी करूंक शकता. जे आमचे कडेन ना समज भायल्यान कोणाक हाडूंक जाय ते हाडूं शकता, पूण आमकां ते भायले येवन हांगा फ्लड जाल्ले नाका.